उपस्थित आमचे मदी मुद्दम वेळ काढून आयिल्ले हे पुस्तक जेजे बद्दल हांव मातशें 1-2 मिनटां उलयतलो, पूण आमचे मदीं आयज गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जी, आमचे मदीं आयज उपस्थित माझे वडील गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री श्री प्रताप सिंग राणे, आमचे मदीं उपस्थित माझी आई विजया देवी राणे, आमचे लाडके आमचे सत्रीन जे सदां तांकां तेंको दिल्लो आसा आमचे बाब श्री श्रीपाद नायक जी, आमचे मदीं मुद्दम ह्या कार्यक्रमाक हांव खूब दीस पयलीं तांकां वचून आपयल्लो की तुमी सायबाक खूब वर्सां वळखता आनी तुमची उपस्थिती आमकां एकदम आमच्या परिवाराक आनी सत्तरीचे आमच्या ग्रामस्थाक एकदम आमकां तेजें म्हत्व आसतलें. ज्या तरेन मुख्यमंत्री बी आमच्या परिसरान रावता ते आज सुरेश प्रभूजी, माजी मंत्री, आमचे मदीं आमचे पक्षाचे अध्यक्ष श्री सदानंद शेट तानावडेजी, हांगा उपस्थित पर्या मतदारसंघाचे आमदार डॉक्टर दिव्या, माझी भयण विश्वधारा धानूकर, हांगा उपस्थित आमचे मंत्रिमंडळाचे आमचे माझे मित्र आनी वांगडी, आमचे मदीं उपस्थित गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री दिगंबर कामत, माजी मुख्यमंत्री श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर, माजी मुख्यमंत्री श्री चर्चिल आलेमांव आनी बाकी सगळे आमदार वांगडी माझे मित्र, हांगा उपस्थित चीफ सेक्रेटरी गोंय राज्याचे श्री पुनीत गोयलजी, DG पुलीस श्री आमचे जसपाल सिंग जी, हांगा आमचे पत्रकार भाव आनी आमचे सगळे बरे मागपी आनी ह्या परिवाराक इतल्या वर्सां तेंको दिल्लो आमचो व्हडलो परिवार आमी म्हणूं शकता ते हा सत्तरीची जनता. आयज सत्तरीची जनतेन एक वेगळे दिशा गोंय राजकारणान दाखयली आनी ती दाखयली आनी तुमी सगळ्यांनी प्रेम दिलो म्हणून हे आयज आमी कार्यक्रम हांगा आयोजीत करपाक पावले. आमचे मदीं जायते लोक हांगा आसा जेंची हांव नांवां घेवंक ना आनी तांकां बी हांव तेंचें स्वागत करता. खंय ना खंय आमचे मदीं आमच्या सरकारान आमचे मंत्री आसलेले सायबा बरोबर म्हाजे वडिलां बरोबर काम केल्ले आमचे मंत्री हांगा उपस्थित आसा. बाब मोवीन आसा, श्री सुभाष शिरोडकर आसा, श्री मडकयकर आसा, जायते श्री एलेक्स सिक्वेरा आसा, श्री दिगंबर कामत आसा आनी जायते लोकांचो इतिहास विरोधी पक्षाच्या माध्यमांतल्यान आसूं काय सरकारान आसूं, श्री रमाकांत खलप मुद्दम हांगा आयिल्ले आसा आयज. आनी त्याच बरोबर जेंकां आमी सांगलें की तुमी येवचे, कित्याक हो प्रवास जो जाला जे माध्यमांतल्यान हो पुस्तक म्हाज्या आईन बरयला, हे पुस्तकाक वेगळ्या तरेचो इतिहास आसा. परिस्थिती खूब पळयली, सत्तरीचे जनतेन जायते वाटचाल दाखयले, 50 वर्सांचो इतिहास घडयलो. देशाचे प्रधानमंत्रीन बी सांगले की प्रताप सिंग राणे हो सादारण राजकारणी मनीस न्हू, पूण तेका लोक मानतात आनी गोंय राज्यान जे तेणी काम केल्लें आसा म्हणून तेका लोकांनी इतले वर्सां निवडून हाडले. राजकारण ही सादी गोश्ट न्हू, 50 वर्सांचो इतिहास. आनी आमी ल्हानपणाच्यान आमच्या राजकारणाचो प्रवास जेन्नाच्यान चालू जालो तेन्नाच्यान आमी एकूच पळयताले की सत्तरीचो विकास आनी सायबा माध्यमांतल्यान म्हाज्या वडिलांच्या माध्यमांतल्यान हो विकास हो कसो आमी पळयला, ल्हानपणांतल्यान पळयला, जिवनान कश्ट काय आयिल्ले ते बी परिस्थिती पळयल्या. जेन्ना आमी भाशण करतात तेन्ना हांवें सदां भाशणान सांगलेलें आसा की हे आमचें व्हडलें झाड, ह्या वृक्षापणां आमी वयर सरल्या आनी म्हणूनच तेंचे वाटचाल घेवन आमी कांय तरी बरें म्हणून आमी सत्तरीच्या परिसरान करपाक म्हणून आमी फुडें चल्ले. सत्तरी सादी न्हू सांबाळपाक. सत्तरीची जनता
हेंचे मनान वेगळे विचार असता. एकदा त्यांनी ठामपणे मनान विचार केले, तेच विचार घेऊन ते इतले वर्सां फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. त्याच बरोबर हांव चड वेळ न घेता हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां सगळ्यांक की आमी सगळ्यांची नांवां घेवन पावले ना. हे सत्तरीची जनता ह्या प्रवासान आमचो व्हडलो परिवार आसा. आयज आमचे मदीं आमचे कितलेय बरे मागपी हांगा आयल्या, तेंचो बी खंय तरी हातभार आसा जे खंय हो प्रवास साहेब करूं शकले. म्हाजे वडिलाक सादेपणान आनी साहेबाचे धोरण वेगळे आसले. केन्ना केन्ना आमचे तरूण भुरग्यांक दिसताले की हे धोरण आमकां आमी तें मानूं शकना कारण आमचे धोरण वेगळे आहा. तांकां आनी साहेबाक जुळोवन घेवपाक आमी जाय ते कश्ट करपाचो आमी प्रयत्न केलो. आनी आयज सत्तरी जी आयजची आसा ही सत्तरी मातशी वेगळी आसा. आनी म्हणूनच हांव आयज ह्याच भुमिके देवी फुडें आनी म्हाळसा देवी फुडें उबें रावन आनी तुमचे फुडें उबें रावन हांव परत एकदां हांव आभार व्यक्त करता सगळे सत्तरीची जनतेची. कारण इतल्या वर्सां तुमी जे आमकां पाठिंबो दिलो आनी ज्या तरेचो पाठिंबो तुमी दिले जाय ते जाले, पूण आमी परत एकदां साहेबाकूच हाडटले निवडून म्हणून ठामपणे करून मत तुमी व्यक्त केल्लें आसा. हांव राजकारण जेन्ना आयलो तेन्ना तुमी म्हाका सहकार्य केलें. आयज तुमी जेन्ना दिव्या राजकारणान भितर सरले तेन्ना तुमी तिका सहकार्य केलें. हे सादारण गोश्ट न्हू. गोंया राज्यान कोणाकूच खबर ना की सत्तरीन घडटा कितें, सत्तरीचे गांवान घडटा कितें, सत्तरी म्हणटा ते कितें. सत्तरीचे मनीस आनी स्वाभिमानी आमचो लोक जेंकां खबर आसा की कितें करूंक जाय आनी आमचो सत्तरी म्हणून आमकां अभिमान आसता की आमी सत्तरीचें आमी नेतृत्व करता आनी हे नेतृत्व हे खंबीरपणे फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आयज साहेब आमदार नसले तरी बी आयज साहेबान जाय तो विकास केल्लो आसा म्हणून आमकां तेजे बरेपण आयज देशाचे प्रधानमंत्री जेन्ना हांव भारतीय जनता पक्षान प्रवेश केलो एकूच शब्द म्हाका सांगले, आपके पिताजी जैसा आपको बनना है. आनी हेच जावन हांव मागीर राजिनामो दिवन हांवें भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश केल्लो आसा. आनी तेन्नाच्यान ते सांगता आनी वडील म्हाजे सांगता त्याच दिशेन आमी वचपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. त्या दिशा जेन्ना म्हाजी चालू जाली तेन्ना बाब सदानंद तनावडे आनी आमचे एकदम बरे संबंद आनी आमकां जाय ते तांणी मार्गदर्शन करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आमकां केल्लो आसा. आनी आयज म्हाजी आईक संदी गावली, तिची इच्छा आशिल्ली की आपल्याक प्रताप सिंग राणे बद्दल कितें तरी आपल्याक बरोवंक जाय. सत्तरीची जनता नवी पिढीक खबर आसूंक जाय, गोंयचे जनतेक खबर आसूंक जाय की आपूण कितें प्रताप सिंग राणेचो कितें कॉन्ट्रिब्युशन गोंयच्या इतिहासान आसा. आयज आमचे मदीं हांगा बाब यतीशाक बी तांणी बरे पैकी उलोवपाचो तांणी प्रयत्न करून जाय ते समाप्त केल्ले आसा. बाय सागरिका मॅडम, सागरिका बी आमचे मदीं आसा जेंकां हांव आभार व्यक्त करता. आनी त्याच बरोबर हांव एक सांगूंक सोदतां की सत्तरीची जनता हे जनता केन्ना उलयना, पूण ह्या जनतेक एक भावना आहा आनी ही भावना जुळलेली आहा साहेबा कडेन. आनी आयज पर्यंत ते साहेबाक मानता आनी त्याच माध्यमांतल्यान आमकां बी खंय तरी तेजो आमचो लोकांचो आमकां पाठबळ गावता. हांव चड वेळ न घेता स्वागत करपाक म्हणून म्हाका उबें केल्लें हांगा. हांव मुद्दम फिल्म चालू आसतना भायर गेलो कित्याक कांय गोश्टी भावना ह्या तरेची आसता की व्यक्त आमी करूं शकना. जिवनान केन्ना केन्ना एक संदी जी येता ती संदी एकदांच येता आनी ते संदीचो म्हाजे आईक दिसलें की आयज ते 85 वर्साचे जे आयज तेंचे जेन्ना वाडदीस आसा तेन्ना आपूण कितें तरी उलोवंक सोदता आनी आपूण ह्या पुस्तकाच्या माध्यमांतल्यान आपले सत्तरीचे जनता आनी गोंयचे जनतेक कितें सांगूंक सोदता. आनी खंय तरी आमकां बरें दिसता की इतले व्हडले संख्येन हो व्हडलो कार्यक्रम आमी जो आयोजीत केल्लो आसा आयज तुमी सगळ्यांनी म्हाका साथ दिलो, सगळ्यांनी आमकां तेंको दिलो, सगळ्यांनी सहकार्य केलें. जेन्ना जेन्ना उलोव मारता सत्तरीचे जनतेक व्हडले संख्येन आयज आमकां तुमी पावतात. हांव हात जोडून तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता कारण म्हाजे कडेन शब्द ना तुमकां व्यक्त करपाक. हांव मुद्दम तुमकां सांगूंक सोदतां जेन्ना हो कार्यक्रम सुरवात जालो तेन्ना प्रधानमंत्रीच्या ऑफिसांतल्यान म्हाका फोन आयलो की इतलो व्हडलो कार्यक्रम गोंयांत जाता हे आपूण आश्चर्यचकिता. प्रधानमंत्रीक 2 मिनटान आपूण फोटो दाखयतलो आनी ताका सांगतलो की कारण तेंचेच परवानगी घेवन आमी आयज पुस्तक आमी हेजे आयज आमी रिलीज करता. हांव आयज आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीक आभार व्यक्त करता कारण तेणी सदां आमकां सहकार्य केल्लें आसा. आनी तुमी आमचे बरे मागपी जे आयल्या, म्हाजे वांगडी आमदार जे आयले हांगा, तुमकां हांव खरेंच हात जोडून तुमकां खंय तरी म्हाज्या जिवनान खंय तरी कितें चुकयत हांव माफी मागता कारण आमकां जे वाटचालचेर आमकां वचपाक जाय, आमकां खंय चुका करून उपयोग ना. बरेपणान आमकां राजकारण फुडें वचूंक जाय. राजकारणांतले आमकां एक वेगळे तरेची निती घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय.
आमकां बरेपण हें सांबाळून दवरूंक जाय आनी बरे रितीन कित्याक जीवन कोण म्हणूं शकना आयज जीवन हा फाल्यां आमी नासतले ह्या तरेची परिस्थिती आयज निर्माण जाल्ली आसा. म्हणून हांव चड वेळ न घेता तुमी सगळे हांगा आयले आनी हे शब्दाक मान दिवन आमच्या परिवाराक इतले बरें दिसलां कारण म्हाजे वडील आमदार नासतना गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री आसले तरी बी आयज तुमी सगळ्यांनी हांगा येवन शोभा वाडयली म्हणून हात जोडून हांव तुमचे आभार व्यक्त करता आनी तुमी हांगा मुद्दम आयले आनी तुमचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता आनी विनंती करता की म्हाज्या आईन फुडले म्हाका दिसता तिजे आमची सिद्धी आतां सांगतली पूण कितें इमोशनल गोश्टी केन्ना आमी उलयता केन्ना मातशें वाटचाल आमची चुकता स्वागत करपाक उठला आनी भाशणूच दिलें हांवें पूण मेन म्हणजे हांव वेगळ्या तरेन तुमचें स्वागत करपाचो म्हाजो प्रयत्न आसलो. इतलेंच सांगून म्हजे 2 शब्द हांगा पूर्ण करता आनी तुमी आयले बद्दल हात जोडून तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. देव बरें.